आणि एक अपडेट म्हटल्यार सुभाष वेलिंगकर यांच्या एडवोकेटान सांगल्या की म्हाका कांयच ऑर्डर गावना, म्हाका कांयच पोलीस नोटीस मेळूंक ना. फक्त आयज एकदां गेले, फक्त एक वर पयलीं म्हाका एक नोटीस गावल्या. म्हटलें की एक वरा पयलीं येवन हांगा अपियर जा म्हणून कोर्टा कडेन, हितून पुलीस स्टेशना कडेन. सो आयज तांकां थर्ड नोटीस मेळ्ळ्या. त्या खातीर ते आयज हांगसर पेटिशन हे एंटिसिपेटरी बेला खातीर एप्लाय केल्ले आसा. परतून एकदां सांगता तुमकां, हे जे सगळे आहा सुभाष वेलिंगकर मेळटले बेल काय जेल, तुमकां सगळें सांगल्या उपरांत पयलींच्यान तुमकां परतून आनी एकदां स्टोरी सांगता की जालें कितें, आख्खे गोंयभर प्रोटेस्ट जाल्या कित्याक, आनी सुभाष वेलिंगकराक एंटिसिपेटरी बेल फायल कित्याक करचें पडलें. परतून एकदां तुमच्या मुखार ते सगळे स्टोरी तुमच्या मुखार घेवन येता गोवा न्यूजाक. ते म्हटल्यार सुभाष वेलिंगकरान सेंट फ्रांसीस झेवियर यांचेर एक कमेंट केल्लो, ते म्हणजे सेंट फ्रांसीस झेवियराचो DNA टेस्ट जावपाक जाय. तेज्या उपरांत गोंयभर प्रोटेस्ट जाले, खुबशे म्हणजे लाठीचार्ज जाल्यो, खुबशे जाणां मार पडल्यो, थोड्या लोक घरा वचोंक पावना, थोडे लोक 2-3 दीस अशेंच गेल्या उपरांत जेन्ना आनी बिचोली पुलीस स्टेशन तेंच्यांनी म्हटलें की हांकां बेल मेळपाक जायना, हांचो बेल रिजेक्ट जावपाक जाय. तशेंच गोंयभरचे कितलेशे लोक आसले जे म्हणटाले की हांकां बेल मेळपाक जायना. एडिशनल कोर्टान जेन्ना ते बेल एंटिसिपेटरी बेलाक एप्लाय केले, तेज्या उपरांत तेंच्या एडवोकेटान म्हटलें की सुभाष वेलिंगकरान कांयच क्रायम करूंक ना. तेंच्यांनी फक्त एक सजेशन दिल्लो की तेंचो DNA टेस्ट जावपाक जाय. तेज्या उपरांत तेंचे ऑपोजीट जे एडवोकेट आसले तेंच्यांनी म्हटलें की तेणी अशें स्टेटमेंट, हो स्टेटमेंट परतून करता, हॅबिच्युअली अशें ऑफेंड करता, आनी असल्यांनी गोंयचें जें वातावरण आहा तें बिगडटा, कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब जाता. सो हांकां बेल मेळपाक जायना, हांचो बेल रिजेक्ट जावपाक जाय. एडिशनल कोर्टान सुद्दां प्रतिमा कुतिनो हे फेल जाल्ले की इंटरव्हेंशन पेटिशन घालपाचें, ते फेल जाल्ले. आयज परतून जेन्ना हायकोर्टान परतून तेंच्यांनी बेल एंटिसिपेटरी बेला खातीर एप्लाय केला, तितून इंटरव्हेंशन पेटिशन वॉरेन अलामो, क्रूज सिल्वा आनीक 2 जाणां, पण प्रतिमा कुतिनो परतून एकदां फेल जाला हांगासर इंटरव्हेंशन पेटिशन फायल करपा खातीर. गोवा न्यूजाक तुमच्या मुखार सगळे अपडेट घेवन येता, प्लीज पळयत रावात. आनी एक तुमकां लेटस्ट अपडेट म्हणटा तर पब्लीक प्रोसिक्युटर जो आहा, पब्लीक प्रोसिक्युटर, त्यांनी म्हटलें की अजून आमी सुभाष वेलिंगकराक इंट्रोगेटेड करूंक ना. तर 5 ऑक्टोबर, 5 तारखेक त्यांच्या दारार नोटीस तेंच्यांनी स्टीक केल्लो, नोटीस तेंच्यांनी लायिल्लो, पूण आजुनूय तांकां इंट्रोगेट करूंक मेळना. हे सगळे अपडेट डायरेक्ट तुमकां हायकोर्टान जे पर्वरी आसा, बॉम्बे हायकोर्ट एट गोवा, थंयसरल्यान आमकां तुमच्या मुखार सगळे अपडेट घेवन येता. इच एंड एवरीथींग कितें थंयसर घडटा ते सगळे हायकोर्टच्या भायर फ्रॉम द ग्रावंड रिपोर्ट आमी घेवन येता. पळयत रावात GNH. हे जे तुम्ही दृश्य पळयता, हे बॉम्बे हायकोर्ट ऑफ बॉम्बे एट गोवा. आणि वेगवेगळे गाडयो हांगसर येयला, खुबशे साऊथ गोंयच्यान गाडयो येयला फक्त हे पळोवपाक की सुभाष वेलिंगकर हांकां आयज बेल मेळटले काय जेल. फक्त हे जे अपडेट पळोवपा खातीर, सगळे कोर्ट आर्ग्युमेंट्स पळोवपा खातीर खुबशे जाण साऊथ गोंयच्यान येयल्ले आसा. सो हे सगळे जे अपडेट्स आहा ते आमी तुमकां ग्रावंड रिपोर्ट थंयसरल्यान घेवन येता. ನನ್ನ ಬ್ಯಾಗ್ ಕೊಡ್ತೇನೆ, ನನ್ನ ಬ್ಯಾಗ್ ಕೊಡಪ್ಪ, ಸ್ವಲ್ಪ ನಾನು ಅಲ್ಲೇ ಟೇಬಲ್ ಮೇಲೆ. हे पळोवंक शकता तुम्ही खुबशे गाडयो ज्यो आसा, खुबशे जे व्हेकल ज्यो आसा, 4 व्हिलर्स तुम्ही पळोवंक शकता. थोडे 2 व्हिलर्स घेवन आयला, थोडे टॅक्सी करून आयला फक्त हे पळोवपाक की सुभाष वेलिंगकराक हायकोर्ट बेल दितले काय जेल दितले. फक्त हे अपडेटा खातीर लोक साऊथ गोंयच्यान येयला, कोण वास्कोच्यान, कोण मारगांवच्यान, कोण नॉर्थाच्यान सुद्दां येयल्ले, अशें ना की येवंक ना म्हणून.
जाले. सो आयज आमी जे लायव्ह तुमकां तुमच्या मुखार दाखयता हायकोर्ट ऑफ बॉम्बे एट गोवा पोरवोरी थंयसरल्यान फक्त एकूच कारण आसा ते म्हणटा ते सुभाष वेलिंगराचे एंटिसिपेटरी बेल ज्यांनी एडिशनल कोर्ट जे आसा पणजे तेंच्यांनी तेचे बेल रिजेक्ट केल्या उपरांत तेंच्यांनी हायकोर्टान एप्लाय केल्या एंटिसिपेटरी बेला खातीर. ते अपडेट तुमच्या मुखार आमी डायरेक्ट फ्रॉम द ग्रावंड घेवन येता. जातले कितें बेल मेळटले काय जेल हे सगळे दाखोवपाक आमी हांगसर आसा. सो आणि कंटिन्युअसली तुमच्या मुखार आमी अपडेट घेवन येतले की जाले कितें भितर आर्ग्युमेंट्स कितें जाता ते सगळे तुमच्या मुखार घेवन येता. प्लीज पळयत रावा आणि सबस्क्रायब करा आमचे यूट्यूब चॅनल. पब्लीक प्रोसिक्युटरान म्हटलें की आमकां वेलिंगकराक इंटरोगेट करूंक जाय बट तो अवेलेबल ना तेका इंटरोगेट करपा खातीर. आनी मेजर अपडेट तुमच्या मुखार सांगता म्हणजे जजान सगळे चारूय इंटरव्हेन्शन पेटिशन ज्यांनी फायल केल्या सगळे चारूय इंटरव्हेन्शन पेटिशनाक अलाव केल्ले आसा सद्याक तरी. सो एक मेजर अपडेट तुमच्या मुखार घेवन येयला म्हणजे 4 इंटरव्हेन्शन पेटिशन फायल जाल्ले. सुभाष वेलिंगकर एंटिसिपेटरी बेल त्यांनी एप्लाय केले त्याच्या खातीर इंटरव्हेन्शन पेटिशन 4 जाणांक केले. इंटरव्हेन्शन एप्लिकेशन अलाव केल्ले आसा पण पब्लीक प्रोसिक्युटर म्हणटा की आमकां इंटरोगेट करूंक जाय वेलिंगकराक पण वेलिंगकर इज नॉट अवेलेबल. सो हे मेजर अपडेट्स तुमच्या मुखार घेवन येयला. असे सगळे थिंगा आर्ग्युमेंट्स कितें जाता कितें घडटा भितर कोर्ट रुमान ते सगळे तुमकां तुमच्या मुखार घेवन येता. गोवा न्यूज हब पळयत रावात. आम्ही सगळे बसले नाही. मेजर अपडेट तुमच्या मुखार सुभाष वेलिंगकराच्या बेल
एंटीसिप्टरी बेलाचे जे आज त्यांनी अप्लाय केल्ले तेजेर एक मेजर अपडेट आसा ते म्हणजे त्यांचो जो मॅटर आहा तो मंडे फिक्स केल्या फॉर फर्दर आर्ग्युमेंट. फुडले आर्ग्युमेंट सगळे सोमारा जातले आणि सोमारा कितें जातलें, सुभाष वेलिंगकरा मेळटले बेल काय जेल हे सगळें परतून तुमकां एक सोमारा दिसा परतून तुमकां ग्रावंड रिपोर्ट आमी घेवन येता. आणि हो एक मेजर अपडेट जावन आसा कित्याक म्हणजे लोक आयज जर परतून आयले की हायकोर्ट कितें ऑर्डर दितले. एंटीसिप्टरी बेल त्यांचो जेन्ना रिजेक्ट जाले एडिशनल कोर्टा कडल्यान सुभाष वेलिंगकरान एप्लाय केलो हायकोर्टाक आपल्या एंटीसिप्टरी बेला खातीर, पण आयज जजान चारय जे इंटरवेन्शन पेटिशन चारय इंटरवेन्शन पेटिशन सगळे त्यांनी अलाव केले. आणि जो पब्लीक प्रोसिक्युटर आसा त्यांनी म्हटले की आमकां इंटरोगेट करूंक जाय सुभाष वेलिंगकरा, पण तो ना. पण आयज तो मेजर अपडेट परतून तुमकां सांगता की हे सगळे आर्ग्युमेंट्स परतून एकदा सोमारा डिसायड केल्या. सोमारा जातले फूल आर्ग्युमेंट्स ते सगळे तुमकां आर्ग्युमेंट्स तुमच्या मुखार परतून आमी एकदा घेवन येतले सोमारा. ते म्हणटा की सुभाष वेलिंगकर वील गेट बेल ऑर जेल. तुम्ही पळयतात GNH. गोंयकारा खातीर परतून हांव तुमकां सांगता परतून तेच अपडेट की तुमी सगळे रावले आमी रावले तुमकां हे सगळे अपडेट दिवपा खातीर. पण तुमकां अपडेट दिल्या ते म्हणटा की आर्ग्युमेंट जे आहा सुभाष वेलिंगकराचे एंटीसिप्टरी बेलाचे ते परतून फूल आर्ग्युमेंट्स मंडे खातीर दवरल्या. मंडे धुकल्ले आसा. मंडे आर्ग्युमेंट्स कितें जातले, बेल मेळटले काय जेल मेळटले, दोगांच्या एडवोकेट पब्लीक प्रोसिक्युटर असो यांचे एडवोकेट असो कितें उलयतले कितें आर्ग्युमेंट करतले कोर्टात ते सगळे अपडेट तुमच्या मुखार घेवन येतले. आमी सबस्क्रायब करात आमचे यूट्यूब चॅनल आणि फॉलो करा फेसबूक आणि ट्विटराचेर. आणि एक तुमच्या मुखार मेजर अपडेट तुमकां सांगपाक म्हटल्यार जाल्यार वेलिंगकरान ऑफर केल्ले आसा की तो इन्व्हेस्टिगेशनाक जॉयन जातलो. इन्व्हेस्टिगेशन तो फूल कॉपरेट करतलो. पुलिसान म्हटल्यार ती गोवा पुलिसान तांकां सांगल्या की तो आयज सांजचे 5 मेरेन तो इफ अपियर जाता पुलीस स्टेशनान इन्व्हेस्टिगेशना खातीर तर अरेस्टाची गरज ना. पण सांजचे 5 मेरेन तांकां टायम दिल्लो आसा की सांजचे 5 मेरेन तेणी पुलीस स्टेशन येवपाचो, अपियर जावपाचो, इन्व्हेस्टिगेशनान भाग घेवपाचो, इन्व्हेस्टिगेशन कॉर्पोरेट करपाचो. तशें जाल्यार अरेस्टाची गरज ना. तुमकां परतून एकदां सांगता की आर्ग्युमेंट जे आहा ते मॅटर सोमारा खातीर धुकल्ले गेल्या. सोमारा सगळे आर्ग्युमेंट जातले. हे सगळे अपडेट तुमच्या मुखार येतले गोवा न्यूजाक. मंडे tôi lên nói làm sao lắm xong mà aku dari suka suka lesa bang मंडे जवळ असतं मी दो बाईट एक बाईट राष्ट्रीय पंचायत
ओय ओय हनुमान हाँ अरे हाँ अरे चलो ना आज आमी कोर्टान जेन्ना आज केस आयली एंटिसिपेटरी बेलाच्या खातीर तेन्ना पुलिसा वटेन सांगलें गेलें की ताका जेन्ना नोटीसीस इश्यू केले तेन्ना वेलिंगकर कॉपरेट जावना. तेजे नंतर वेलिंगकर हेंचे एडवोकेट आसा तांणी सांगलें की आपूण कॉपरेट करपाक रेडी आसा प्रोवायडेड दॅट इज अ प्रोटेक्शन फ्रॉम अरेस्ट. सो आज 4च्या पयलीं बिचोले वचून तांकां सरेंडर करचें पडटलें पुलिसां कडेन आनी पुलिसांनी सांगलां की जर गरज ना जाल्यार तांकां अटक करपाची ना. परत मंडी ही केस तांणी फुडें दवरिल्ली आसा. सो लेटेस्ट अशें आसा की आज 4च्या पयलीं वेलिंगकर बिचोली पुलीस स्टेशनाचेर वतले आनी थंय ते सरेंडर करतले. 4 इंटरवेन्शनां आशिल्लीं, 4य इंटरवेन्शनां एग्री केल्या आनी सेम मनीस जेणी सकयल्ल्या कोर्टान इंटरवेन्शन घातिल्लें डिस्क्रूज आसा वरन आनी ही इंटरवेन्शनां आपूण घातल्या. फुडें पळया, यू कीप वॉचिंग अस मोर लायव्ह कमिंग. now it is kept on Tuesday for further. आम्ही लाईव्ह होतो. The case was concluded just now. Anticipatory bail application was concluded just now. It is kept further in another 1 week on 15th October. Ayaz Kirazala, Honorable Justice Deshpande has said that since the accused wants to surrender, ताणे एक स्टेटमेंट दिलो आहा की तो surrender जावपाक प्रयत्न करता. So since he wants to surrender, let him surrender. Today 4 o'clock or 5 o'clock he will surrender before Bicholi police station. And PIAक direct केलो आहा that he has to comply with section 35 of BNS, 35 part 4 and 6, which requires that जर accused cooperate करिना, investigation cooperate करना, तेन्ना ताका अरेस्ट करपाचे ग्राउंड्स आसतले, ना जाल्यार अरेस्ट जावचे ना. सो इफ एंड ओनली इफ अक्यूज डज नॉट कोऑपरेट, तो हायड करता, कितें तरी कन्सील करता, तेन्ना द इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर मायट अरेस्ट. अदरवायज it is as good as interim relief if you go to see, because he has been allowed to appear before the police station today by 4 or 5. Before that there is not going to be any arrest, and since he has made a categorical statement that he is surrendering, and surrendering is the best course for him, because if he does not surrender he would not be eligible for protection. Since he is going to surrender, then what is important is that he is coming before the authorities, whereas all this while he has been absconding. Okay, and when is the hearing? When is On 15th October is the hearing. So that time the PI or the IO, will be giving a report on what is the progress of the investigation, whether he is complying or not, whether he is joining the investigation properly or not. If he is not joining properly, then the ABA will finally be denied. If he is joining and if he is cooperating, then the ABA will be allowed. ABA is anticipatory bail. whom you have represented? I have represented respondent number 4, intervener number 4, that is Warren Alema. It's kept for hearing next on 15th. Report of the IO and hearing on 15th. गोंयच लोकांचो विश्वास, गोंयकारालो विश्वास गोवा पुलिसाचे सोन सारको उठला. आय डोंट थिंक द पीपल ऑफ गोवा, आमी गोंयकार, there's any more trust or faith that we have in Goa police. It's a very strong statement that I'm making, but this is the truth. If you go to see so many days, इतले दीस जाले गोंयचे पुलिसा कडेन एकलो 75-year-old सिनियर सिटीजन धरू जाल ना. हेजे कित कोटा. Goa police is completely incapable. Either they are incapable or they are working on the force of someone else.
whose force is Goa police working under? Today we are in such a pathetic condition. आमी गोंयकार आमचे जोरीतोर कोणान जोरीतोर कितें आड उलयले जोरीतोर आड जात जाल्यार आमी खंय धांवताय आमी पयलीं पुलिसा बरें धांवताय पुलिसा बरें जोरीतोर आमी जस्टीस मेळना मागीर आमी आमगे इंटराची माताय आमगे कोर्ट ऑफ लॉची माताय टुडे द कोर्ट ऑफ लॉ इज गेटिंग this person to the police station. So many days the Goa police did not want to find him. जात जाल्यार तो इजी मेळपाचो इतलो 75-year-old मनीस खंय धांवतलो कोण कोण कितू पयस देखून धांवतलो गोंयच पुलिसाक फरक पडना they do not care about the sentiments and it's very shocking. But at the same time, as I said earlier also, I believe in the court of law, I believe in a judicial system, and I thank the judicial system for making sure that this person comes before the law. आयज 5 देखून तेका टायम दिला यो आनी तुजें तोंड दाखय म्हूण आनी तूं सांग म्हूण तूं येसलीं उतरां कित्या उलयलां आमकां इतले कित्या दुखयलां म्हूण सो एवरीथींग सेड एंड डन लेट्स जस्ट गो बाय द लॉ आमी गोंयकार सोद्दां पीस लवींग मनीस आमी तुवें चोयलां प्रोटेस्ट देखून पीस लवींग जाल्ले आनी देखून हांव सांगून तुका आमकां हे सगल्यो हेड नाका टायम ना आमकां सगल्यांक हे दीस रात पिडेर केल्या एक मनशान आमी गोंयकार मायनॉरिटी म्हूण वचनाय आमी सगळे तिगाय हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव मेजॉरिटी आनी आमी हे हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम गोंयकार म्हूण सगळे हे एक मनशा कडेन सरकारान एक मनशा लागून फूल गोंय बंद केला गोंयकारागली न्हीद काबार केले एकले मनशा लागून कित्याक हो कोण हे संबंध हे जोरी तर सगळीं तुवें कनेक्शन घेयल्या सगल्यांक हेजो उत्तर मेळ्ळा बट एट द एंड the entire blame should go on the Goa police and only on the Goa police because they have not carried out their duty. सगळे हात उबातले लास्टा आनी हांगा गोंयचे पुलिसानूच जबाब दिवपा जाय की इतले दीस ते कित्या एक मनशाक कित्या सोदून हाडपा मेळना काय म्हूण आमकां Well, I always said and I'm again saying that I have full faith in the judiciary. But the games are played not by the judiciary. The games are played by the BJP government and especially the Chief Minister who is heading the Home Ministry. Today, being the 10th day, see he had made these utterances, derogatory statements on the 1st in Bicholi. It was the job of the department, that is Home Ministry, to just get him right away. And jenna complaints which had come, sabar goyche lokani complaints jenna jille ते FIR करपाची ड्युटी आशिल्ली ते respected police stationaचे. But what said and done, it was my call and then people came and we forced Sunita Bhai, that is SP, and then the letter was sent to Bicholi and on our call the FIR was done. They ek zale, but then they tried to shield him away. Police failed. All Goa knows. Kept on telling us that we are getting him within an hour. Ani don't worry, police is on search, and then 2 notices are already put on his house. His phone is off. Nothing. ते सगळे कोण जाता की तरी पासून मागीर आमी कोर्टांत येवपा पडले आमी एडिशनल सेशन कोर्टांत गेले ते दीस खंय तरी इंटरव्हेन्शन ताजे घातिल्ले ताजी बेल रिजेक्ट जाली पूण आयज आयकूंक येता तशें सी वी आर इन द हायकोर्ट we are feeling little demoralized because आयज हायकोर्टांत आतां तेणी सांगलां ताच्या लॉयरान सांगलां that he is ready to comply and he is ready to come before 5 o'clock म्हणून सो आमचें इतलेंच आसा he has to come before 5 o'clock if he is not coming and cooperating with the court of law then definitely it is going to be arrest and then there is no escape पूण म्हणल्यार हेजेर कळटा इफ इज रेडी टू कम एंड कॉम्प्लाय म्हणल्यार तो महाराष्ट्र आनी कर्नाटका खंय नाशिल्लो तो हांच्याच खंयच्या तरी मंत्री मिनिस्टरान आनी ताका सीएमान ताका खंय तरी शिल्ड करून सांबाळून दवरिल्लें आनी आयज जेन्ना ताका सगळ्या कडेन बेल रिजेक्ट जाला आयज तो सांगता हायकोर्टाक की आय एम रेडी टू कम एंड कॉम्प्लाय म्हणून सो लेट हिम कम बट वन थिंग वेलिंगकर आय एम टेलिंग यू वॉट इज देर फॉर यू टू कम यू गीव अ सिंगल अपॉलॉजी पूण म्हूण मरे आमी गोंयकार आमी वी आर पीस लविंग एंड टॉलरंट एंड वी आर फॉरगिविंग तूं सॉरी म्हण हात जोड आनी गोंयकाराक मी सॉरी म्हण कित्याक तुवें
नी हिंदू व कॅथलीक व मुस्लीम सबंद जे आमची कम्युनिटी आसा जावं ती आमचे डिफरंट कास्ट आसा रिलीजन आसा तांकां लागून तितलेंच मागता की येवचे तेणे सरेंडर जावचें आनी अपॉलॉजी मागची आनी कितें आहा तें कायद्यान ताजेर एक्शन जावचें म्हणून देव बरें करूं. एक जे आसा ते आमकां ऑर्डर मेळिल्ली ना पण आनी ह्या सगळ्या संदर्भात त्या ॲडवोकेटान उलोवप हें म्हाका दिसता योग्य जातलें अशें म्हाका दिसता. त्यामुळे आसा न्ही अजून टायम आसा. पूण तुमी खुशी आसा जी कोर्टान ऑर्डर दिल्या की अरेस्ट करपाची गरज ना पूण तेणी बरोबर आमचे पयलीं पासून म्हणणें तें नाशिल्लें न्ही की शक्यतो अरेस्ट करचें न्ही आनी आमी ऑलरेडी रेडी आसा न्ही जें कितें इन्वेस्टिगेशन करपाचें आसा तें आमी ऑलरेडी रेडी आसा त्यामुळे अरेस्ट करपाची गरज ना. तर तुमी सॅटिस्फायड आहात? हां Satisfied? येस शुअर. इन्व्हेस्टिगेशनान वेलिंग बाबान हजेरीन लावन तपासाक मदत करची अशें म्हणल्यार तर तयार आसा तेजी. हय वी आर रेडी. पूण आतां तुमकां हे सगळे आतां पळोवन आयचो डिसिजन पळोवन 15 तारखेक परत एकदां हियरिंग आहा तुमकां दिसता बेल मेळूंक शकता? ते फुडें ते सगळे जे आसा ते वकील जे आसा ते सगळे पळयतले. ओके थँक्यू. भारत माता की condemned those statements and we had given this Subhash Velekar 3 times we had given him opportunity. He kept on, but seems like he's an habitual offender. Keeps on trying to speak nonsense against our patron. So today, since he has agreed to comply before 5, that shows that he was not expanding anywhere, he was not outside the state of the country, he is very much in the state and this ministry was shielding him. Last but not the least, I would like to say the Goa government has failed. CM Pramod Sawant, being the Home Minister, has failed. He can, I think, no doubt, he tried to... हय भाई आज हियरिंग जाली पुरती हायकोर्टान कितें जालें डिसिजन? आज बेसिकली रावता तूं काय रावता मागीर परत तेच प्रश्न येतले मागीर. सो आज एंटिसिपेटरी बेल एप्लिकेशन जी रिजेक्ट जाल्ली सुभाष वेलिंगकर ती आज हायकोर्टांत आयिल्ली. सो हायकोर्टान आज तांणी सबमिशन केलें की आय वील जॉइन इन्वेस्टिगेशन म्हणून एज पर नोटीस. State has said that if he is joining investigation, then there is no question of arrest. Judge also asked the question की ताका पयली जी नोटीस सर्व केल्ली ती केन्ना सर्व केल्ली काय म्हणून आनी ती नोटीस सर्व केल्या उपरांत स्टेटान आनी कितें स्टेप्स घेतले हे प्रश्न विचारिल्ले. बेल रिजेक्ट जाल्या उपरांत अंडर 35 जे सेक्शन आसा त्या अंडर ताका नोटीस जी इश्यू जाल्ली ताजे जर नॉन कम्प्लायन्स आसा जाल्यार देन दे हॅव टू मूव JMFC to seek permission for his arrest. That state has not done. That police have not done. आणि आज जेन्ना ताणें स्वताहून स्टेटमेंट केलो की आय वील जॉइन इन्वेस्टिगेशन बिचोलीम पुलीस जे इन्चार्ज ऑफिसर आशिल्ली इन्वेस्टिगेटींग ऑफिसर ताणें सांगलें इन दॅट केस वील नॉट अरेस्ट हिम म्हणून. सो दॅट इज वाय ही हॅज बीन आस्क्ड टू जॉइन इन्वेस्टिगेशन आयज 5 सुमार बिचोले आनी मॅटर फुडल्या विकान दवरल्या टू कन्सिडर इट ऑन मॅरिट्स. बट आय थिंक विथ दीस there should not be much left in this application because he has said he is joining investigation which should have been done much earlier. पण खंय तरी पुलिसांनी खंय तरी लॅप्सीस दिसल्या आमकां जे इन्वेस्टिगेशन डिमांड आसलो की अरेस्ट करचो म्हणून अरेस्ट असो जावंक ना. नाही प्रश्न हो आसा की आमच्या डिमांड आशिल्लो की ही शूड बी इन्वेस्टिगेटेड एंड ऑफकोर्स अरेस्ट इज वन पार्ट ऑफ गेटींग इन्वेस्टिगेशन डन. नॉन कम्प्लायन्स जेन्ना नोटीस काडटा तेन्ना जे स्टेप्स घेवपाचे आसता पुलिसान ते स्टेप्स हांगा खंय तरी पुलीस घेवपाक विसरल्या काय डेलिबरेट लॅप्सीस जाल्या दॅट इज द क्वेश्चन वीच नीड्स टू बी आन्सर्ड. कारण 35 जेन्ना BNSS जे आसा भारतीय न्याय संहिता ही नागरीक सुरक्षा संहिता आसा हाज्या अंडर 6 आसा क्लॉज. ते 6 अंडर व्हेरी पर्टिक्युलरली म्हणटा की सपोज तो कॉम्प्लाय करना जे हांगा ताणें कॉम्प्लायन्स करूं नाशिल्ले देन ही शूड हॅव देन ऑफिसर हॅज to make a application before the
ताणी स्वताहून जेन्ना स्टेटमेंट करता तेन्ना इट इज द ड्युटी ऑफ द पुलीस ऑफिसर टू लेट हिम जॉइन द इन्व्हेस्टिगेशन वीच इज एज पर लॉ हॅज बीन डन. सो तातूंत नॉन म्हणजे लॅप्सीस जरी पुलिसाचे आसा, हियर द चान्सीस ऑफ आस्किंग फॉर अरेस्ट फॉर इंटरव्हेनन्स ऑल्सो वर व्हेरी लिमिटेड अँड वी हॅव done our duty. I think rest is for the state now to take charge and investigate the matter as to the reasons for such insightful statements. And whatever action as per law has to be taken against him, that is it.